देवाचे वेडी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता तुजो उजवाड मोजेर घाल तूं विस्वाशी म्हूण कळय देवाचे वेडी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता आयज आमी मागणें करुया कॅटलीन आसादे आनी ड्राको डिसोजा हाचे बरे भलायके खातीर तेच परी ॲशली आनी जिसेल हांचे बरे भलायके खातीर तेच परी कॉन्फ्राटर्निटी मेंबर्स हांचे बरे भलायके खातीर बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांत दूख दवरतेल्यांक बोगसोडे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया कोणवळे बापा पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यान देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या सोल्माक आमी ओत्रेकून रावता ह्या सोल्मा उद्देशी आमकां सुटका दी म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा पळय हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न करतलो ते दीस लागीं पावतात तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भक्तीपण सांबाळटलो ताच्या दिसांनी जुदाच्या तारण जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी ह्या नांवान ताका उलो करतलीन सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण पळयात लोक आनी केन्नाच म्हणचो ना ज्या सर्वेस्पोरान इस्रायलाच्या पुतांदुवांक इजिप्तांतली भायर काडली तोच जिवो देव पूण अशें म्हणटले ज्या सर्वेस्पोरान इस्रायलाच्या कोरण्याचे सोस्तीक जंय ताणें तिका शिंपडायलोली त्या उत्तर गांवांतली आनी सगळ्या देशांतली आपल्या खाशा देशांत परतून पावयली तोच जिवो देव अशें घडोवन येतलें ते दीस लागीं पावतात देवाचें उतर हें साबाब सुडबुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली आनी एक पावट सुडबुंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तोली
देवा रासाक तुवें शाणेपण दी, तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार रासाच्या भुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेचे मुनसबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. साबाब सोडबोंडार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वस्तोली. उलो मारतेल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलतिऱ्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. साबाब सोडबोंडार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वस्तोली. Alleluia, Alleluia, Sorvesporak soi soi, Alleluia, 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 Sorvesporak soi soi, Alleluia. Israel goranenso fudari tu, Sion dongorar Mosek tuve somordili. Tu sohat vistarun amci sorbon, korunke sorves porak soi. Alleluia, Alleluia, sorves porak soi soi, Alleluia, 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 sorves porak soi soi, Alleluia. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं माथेवा पोट म्हणून जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी, ताचे आवय मारियेक आनी सुसेक लोकनाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशीं गर्भेत जालोली मेळ्ळी. तिच्या पती सुसेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, सुसे दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशीं सोमवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एकांकवार चली गर्भेत जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणें सुसेन केलें आनी आपली पतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूच्या येण्याक आमी तयारी करूंक जाय. पयले सुवातेर प्रामाणीकपणान आनी दुसरे सुवातेर भक्तीपणान. अशें आमचें पयलें वाचप जेरेमायासाचे प्रवादी आमकां सांगता. प्रामाणीकपण आनी भक्तीपण आमच्या जिवितान वाडत वचूंक जाय, तेन्ना आमी तयार आसांव जेजूच्या येण्याक. आनी सांत सुसे शुभ वर्तमानान आमी पयले सुवातेर पळयतांव, तो आपले पत्नी मारियेक तिचें नांव उबोवंक तयार ना. तिचें नांव सांबाळूंक तो येवजिता. आनी दुसरें आमी पळयतांव, आपणाक जाय तशें तो करिना,
पूण देवाक जाय देवदूता वरवीं ताका कळयलें देवाची खोशी तो करता. सान जोसेफाचेन आमी एकामेकाक मान दिवया, रिस्पेद दिवया आनी देवाक जाय तें सदांच करुया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेटयता पृथ्वीन नेला मनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेटयता दाखवालेन नेला मनशा बावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भावमणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा तुका भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका मानो. मरणादीक सैम घेवन आमच्या मरणादीक पोरणाचेर तुज्या पुतान जैत व्हेले तर ताच्या सासनीक जिवितान आमकां वांटो दी. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सदकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरा बोरत्या मोगान आंकवार बारयेन ताका सांबाळलो. जुवामांताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या सोल्माचे परबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलरी ताका मेळूंक आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेचीं. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय
Sorvesporace navi yetatakasoy. Sorvesporace navi yetatakasoy. Un sorgito kasoy soy. Un sorgito kasoy soy. Un sorgito kasoy soy. Un sorgito kasoy. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mawartaco good porcotuya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून जाता आनी सोदकाली तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालडेन पडोवंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी बोरमाशें रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोली आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोखताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुबागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटोली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू बऱ्या गवण्या जेजू स्वादीक बोल्या सोर्गीतान तूं देवलोय सोदूंक म्हाका येयलोय. पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेली. तुजे थंय वळ म्हाका पयस सोडूंक सोडनाका. सर्गीच्या बापा तुवें आमचे सोमे तुजो पूत जेजू धाडलोय देखून आमी तुका वाखाणटाव आनी आर्गां दिता. ताणें आमचे हुस्कोत मनशां सोय आपणायले आनी आमचे सारको एक मनीस जालो आनी आंकवार मोरयेंतावन चोलन घेवन आमचे मोदें जियोंक आयलो. ही जेजूची मनशा रुपाची घडणी परतून उगडास कोत्ताना
आमी तुका आमच्या जिवितान आनी काळसान येवंक येवकार दिता. आमचो जबाब सोमया जेसू ये तूं ये. आनी एक फावट सोमया जेसू ये तूं ये. जेसू ये आमच्या काळसान आनी सोम ये आमच्या जिवितान जबाब सोमया जेसू ये तूं ये. जेसू आमच्या काळसान तुका एक भोव व्हड येवकार दिवंक आमकां जाय. एकामेकाचो मोग करून आमचें काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. जबाब सोमया जेसू ये तूं ये. जेसू आमकां दुखयलां तांकां बोगसणें दिवन आनी सोगले तरेचे दुस्मानकाय राग आनी वायट भावना पयस करून आमचें काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. जबाब सोमया जेसू ये तूं ये. माय मारये, तुवें तुज्या पुताक एक पायणें तयार केली तशें आमचें काळीज एक सोबीत पायणें जेसूक तयार करूंक आमकां आदार दी. जबाब सोमया जेसू ये तूं ये. माय मारये, जशें तेग विद्वानांनी तुज्या पुताक जेसूक देणी हाडली तेच परी आमचें काळीज आनी जिवीत जेसूक एक सोबीत देणें कशें तयार करूंक आमकां आदार दी. जबाब सोमया जेसू ये तूं ये. मारये आनी सुसे, बालका जेजूची आवय बापूय, तुमी जेसूक बागाडटान मोगान ल्हानविकायेन आर्गां दिवन आनी दादोसपणान स्विकारलो तेच परी आमी जेसूक स्विकारूंक आमकां आदार दी. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सोगले रोचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागान कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जानवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता. हें प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवन तुजी कोणवाळाय आमी चाखूंक पावल्या. आमचे सोडवणेची दोबाजीक परब लागीं आसा. ती परब फावो ते भुक्तीन समोरंबूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. जेसू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोडपोत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुझ्या पवित्र काळजा पासून कोर तूं आमकां मेळो सारको वळतो फळ आमच्या मागण्यांचो. आमी सोमेस कोळथावय बेट तुझ्या पवित्र काळजाक. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.